आयज हांव करता एंजल विंग्स आनी ते बरे क्रिस्पी जाताय। हांव पयलीं घेता मीठ, हे मैद्या पिठो आनी तूप आनी हे साकर बारीक आनी हे उदो आनी हांवें कॉर्नस्टार्च घाला आनी मिठा उदका हांवें मीठ घायले तशें आनी हांवें ते आतां बरें मिक्स करता आनी तेजो एक डो करता हांव आनी तो आमी सायडी अशें दवरपाचो पॅक करून। आनी आतां हांव येदेशें घीन हें घालता हांव आनी तितून तुपान आनी कॉर्नस्टार्च हांवें मिक्स करता तितून बरो आनी ते तूप घालता हांव तितून आनी ते आतां हांव हें घेता आनी तितून 50-50 डिवायड करता ते डोवाचे आमच्या। आतां तसो मैदो पीठ घालून तेका भाकरी भाशेन लाट्टा। ओके आतां आमी ते तूप घेवपाचें आनी तेजे आख्खी बरें स्प्रेड करपा आनी हें बी घालपाचें तेजे कॉर्नस्टार्च मातसो दसो ते पाकोंक लागून मातसो ते कॉर्नस्टार्च नाजाल्यार उपता आनी अशें करून दोन त्यो लावपाचे आनी होल्ड करपाचें बरें करून अशें करून मोटे जाता म्हूण आमी ते मातसो बारीक करता हातीन अशें करून बरी लायट कशी करपाची आनी काय अशें करून कट करपा आमी बारीक बारीक अशें करून बरें बरें करपाचें आनी आमकां तेका लाटपाचें बारीक बारीक अशें करून आनी आतां आमी तें तेलां घालून अशें करून फ्राय करून जालें आमचें आतां दिशी आमी तेजे बरी साकर मारया आनी खावन चोया बरें जालें लायक सब्सक्रायब।